मोगाच्यानो शिंपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. फ्रांस देशाच्या दक्षिणेक लुर्स नांवाचो एक ल्हान गांव आसा. त्या गांवांत 1805 आनी 8 वर्सां बेर्नादेत सुबीरू म्हणले एके सादे चलयेक ती लांकडां विचूंक गेल्ल्या वेळार सायबीण माय दिश्टी पडली. मागीर ही खबर हळू हळू दुसऱ्यांक कळ्ळी. मागीर इगर्जेच्या वडिलांनी तिची तपासणी केली आनी सगळें खात्री जातच तिका खरी सायबीण माय दिश्टी पडली. हाची खात्री जातच ज्या जाग्यार बेर्नादेताक सायबीण दिश्टी पडली थंयसर तांणी एक ग्रोट्टो असो बांदलो आनी आज थंय लाखांनी लोक येता. कांय लोक पिडेंतलो बरो जाता, चडशे येतात पिडेस्त, मागीर दुसरे अशे भक्तीक येतात, थोडे मागीर प्रवासी पळोवपाक म्हूण येतात आसा. जेन्ना त्या जाग्यार इगर्ज एक बरी बांदली त्या वेळार बेर्नादेत सुबीरू एक माद्र जावन कॉवेंतांत गेली आनी कॉवेंतांत ती सादें जिवीत जियेताली. तेन्ना तिचे एके सांगातिणीन तिका एक दीस म्हणलें, बेर्नादेत, ज्या जाग्यार तुका सायबीण दिश्टी पडली थंयसर आतां बरी व्हडली सोबीत इगर्ज बांदला आनी तूं कितली तेन्ना फामाद आसली, पूण आतां तूं हांगा भितर ह्या कॉवेंतांत अशें एक सुरें जिवीत कशें एकदम सादें जिवीत जियेताय आनी म्हाका हाजें अजाप दिसता. तेन्ना सिस्टर बेर्नादेत ते दुसरे सिस्टरीक म्हणटा, तूं सार्ण कित्याक वापरताय? ती सिस्टर म्हणटा, सार्ण हांव झाडूंक वापरतां. सिस्टर बेर्नादेत म्हणटा, बरें आसा, पूण ती वापरून जातच तूं कितें करताय? हांव ती कुशीन दवरतां. तूं कुशीन खंय दवरताय? सिस्टर बेर्नादेतान परत्यान प्रस्न केलो. हांव ती घराच्या दारा फाटल्यान ना जाल्यार एका कोनशाक, वणटीच्या कोनशाक थंयसर हांव दवरतां. सिस्टर बेर्नादेत म्हणटा, आतां तुका म्हज्या जिविताची काणी समजली आसत. हांव तें सारणी बरी. सायबीण मांयक म्हजी गरज आसली तेन्ना तिणें म्हजो वापर केलो आनी आतां गरज ना. देखून तिणें म्हाका कुशीन दवरलां आनी हांगासर हांव खुशाल आसा आनी हांव हांगासर खुशाल रावतलीं. बेर्नादेत सुबीरू गर्वान भरली ना. आपणाक सायबीण माय दिश्टी पडली, सायबीणीन अशें सांगलें तशें कांयच ना. तिका नांव नाका आसलें, लोकांक मेळूंक नाका आसलें, देखून ती कॉवेंतांत भितर मागण्यान सादें जिवीत जियोवपाक भितर गेली आनी सादें जिवीत ती जियेली. तिचें जिवीत आमकां एक देख जावंक जाय. जायते फावटी आमी नांवा फाटल्यान धांवता. म्हाका नांव मेळूंक जाय, सगळ्यांनी म्हजे विशीं बरें उलोवंक जाय, बरें बरोवंक जाय, म्हाका वाखाणूंक जाय, म्हजी स्तुती करूंक जाय, असली आशा धरून आमी जियेता. पूण तांतल्यान खरी शांती मेळना. खरी शांती मेळटा तूं तुकाच मानून घे. सगळें देव करता, तो आमचे कडल्यान करून घेता. आमी फकत एक देवाच्या हातांत एक साधन. जशें मदर तेरेसा म्हणटाली, हांव देवाच्या हातांत एक पेन्सील. तो बरयता आनी हांव ताका बरोवंक सोडटां.
आनी हांव झरतां, इल्ली झरतां. तशें आमी देवाच्या हातांत एक पेन्सील जावंक जाय. बेर्नादेत सुबीरू एक भाग्यवंत स्त्री, पूण भाग्यवंत स्त्री म्हणून ती अशी गर्वान भरली ना. ती खालती जाली, सादी जाली. म्हणटच आमी कितलें आमचें शिकप आसूं, खंयच्याय गांवांत आमचो जल्म जाल्लो आसूं, खंयच्या घराण्यांत आमचो जल्म जाल्लो आसूं, हाचे विशीं गर्व धरची गरज ना. ते सगळें गर्व आमी कुशीन दवरुया आनी देवा मुखार आमी खालती जावया, खालतेन जिवीत जियोवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.